पितावाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. जरोमिया प्रवाद्य पुस्तकां 22:20 ओळ 11. बघाचनो ह्या उतराचेर आज पातळी दवरून हो दीस आमी आराम करया. देवच तुमच्या आदारा पावो दी. देवच तुमकां राखून वळू दी. तो सर्गीचो बाप तुमच्या चडशा एक एक मेटांनी आदार दिवं दी. तुमकां तो राखून व्हरूं दी. तुमकां तो आज सकत दिवं दी. बळ दिवं दी. जावं फुडो तुमचे बळ कुडीचे अस्कज जाता आसा. जावं फुडो तुमी खंयच्याय भिरांतीत त्या कावचिणीन भितर सरनासात. सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ता मरिफात पवित्र आत्म्याच्या उदेशी सर्गीच्या देण्यानी उदंड बेसांवांनी तुमकां आज तो भरून दी. तुमचे भितर असे खंत बेसर तो नापयस करून द्यायचे दिसा मोगाळ बाप तो आमचो मोग करता. देव जावन आसा मोग. देव जावन आसा मोग. तो रात आनी दीस आमचो मोग करते आसा. आमचे उणेपण आमची अस्कत काय आमचे सगळे अडकळ ताका घडीत आसा. तो आमचो देव. तो आमचो देव. तो आमचो रचणार. तो आमचो पोसणार. तो आमचो विश्वासी धनी जावन आसा. उतार अशे सकाळच्या वेळा म्हणटा न्ही की पूण एक बळवंत विरा सारको सर्वीस पर म्हजे सवय आसा. जरोमिया चॅप्टर 20:11. जरोमिया प्रवाद्य पुस्तकान 22:11. पूण एक बळवंत विरा सारको सर्वीस पर म्हजे सवय आसा. देखून म्हजे दुस्मान आद लावन पडटले. म्हजे दुस्मान आद लावन पडटले. ह्या दिसा तूं चिंतून पुरो जायना म्हज्यान म्हणून उठ आणि उबा राव. इसाया प्रवाद्य पुस्तकांत 22:60 म्हणटा तुजो उजवाड सदांच तुज्या मदें आसा. तुजो उजवाड तुज्या मुखार आसा. कोण तो उजवाड? जुवा प्रमाणे शुभ अर्थान 22:8 तुम्ही वाचला. जेजूस म्हज्या आनी तुवें जिविताचो उजवाड जावन आसा. तुजे आनी म्हजी जिवीत उजवाडूंक ह्या संवसारांतलो खरो उजवाड तो जेजू जावन आसा. त्या जेजू क्रिस्ताचेर कोण फात येतात ती केदीच नासाक या दुबळीकायक या इराऱ्याक या कश्टाक वळख जायनासतना सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ता मरिफात तुका उंच उबारता. कित्याक म्हळ्यार हर एक दिसा तो आमचो मोग करता. तो आमच्या जिवितांत हर एक दीस म्हणटा की जुवा प्रमाणे शुभ अर्थान 22:14 अशें म्हणटा की हांव तुमकां अनाथा बरी केदीच सोडिना. बाये भावा ह्या सकाळीच्या वेळा तूं अनाथ न्हयच न्ही. तूं अनाथ न्हय. तूं चिंती नाका तुज्या आदाराक कोणूच ना म्हणून. आज तुका वयस जाल्यार वचूंक आसा. ऑपरेशन थिएटरान थोड्याच वेळांनी वचूंक आसा. जावं फुडो आज खंयच्या इंटरव्यू तुका टफ जावन आसा. आज पयल्या फावटी कामाक वयता आसाय. तुजी वळख नातल्या देशांत गांवांत कंपन्यांत तूं पयल्या फावटी पांय दवरता आसाय की तुजें कार्य कशें जाता म्हण तुका भिरांत आसा की तूं भियानाका. उतार अशें म्हणटा न्ही की उतार अशें म्हणटा जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता 22:14 18 अशें म्हणटा
हांव तुमकां अनाथ बरी सोड वचोंकूच वचना, हांव तुमकां अनाथ बरी सोड वचना. परत आमकां उतार अशें म्हणटा. जुवांव प्रमाणे शिकवारता 14 वोळ 20 अशें म्हणटा न्ही. पण म्हजे नवी बापूच तुमकां मसतदार पटयतलो. तो मसतदार सुरक्षीत तरान तो खंय व्हरून पावयचे थंय व्हरून पावयतलो. त्या खातीर म्हणूंक जाय मसतदारा पवित्र आत्म्या म्हज्या आदाराक येवन राव. मसतदार पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय. मसतदार पवित्र आत्म्या म्हजें लॉन सँक्शन जायना. मसतदार पवित्र आत्म्या त्याशी सगळे अडकळ्यो अडचण्यो इराराय बेसराय सगळे पयस कर. पवित्र आत्म्या म्हाका रायट वाट दाखय. पवित्र आत्म्या म्हज्या पुताक खंयच्या कॉलेजीक घालचे. ह्या दिसांनी बरे मार्क्स आयला तुमच्या भुरग्यांक. 10th जावं फुरो बरे मार्क्स आयला. 10th जायत्या लोकांनी म्हाका पेटिशन मेसेज घाल्ली आसा. जायत्या बाबडे मेसेज घाल्ली आसा. बाबरबायचे मार्क्स तुमच्या भुरग्याक देवान दिला. जेजू क्रिस्त मारिफात पवित्र आत्म्याचे उदेशी. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी मागूंक जाय पवित्र आत्म्या म्हज्या भुरग्याक खंयच्या कॉलेजीक घालचे. कितें मांडावळ म्हज्या भुरग्याची मागा मागा. पवित्र आत्मो सगळी वाट तुमकां उक्ते करून दाखयतलो. पवित्र आत्मो म्हणटालो ह्याच कॉलेजीक घाल भिया नाका. त्या सगळें हांव सांबाळटा कंट्रोल करता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू थोडे पळय आमी कन्फ्यूज जावन नसो. हर एक जमागाचे पवित्र आत्म्याचो आधार. त्या खातीर आमकां उतार म्हणटा की अशें जुवांव प्रमाणे शिकवारता 14 वोळ 16 अशें म्हणटा. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां मसतदार दितलो आनी हो तुमच्या सोवे सदां काळ रावतलो. जॉन चॅप्टर 14:16 अशें म्हणटा की तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां मसतदार दितलो आनी हो तुमच्या सोवे सदां काळ रावतलो. तुमचो इश्ट म्हणलो मसतीक आयिल्लो तो सोडून नसो पुरो. आनी कोणी तुमच्या मसतीक आयिल्ली ती सोडून नसो पुरो. थोडे कुटुंबां दरासूं एकामेका सोंडवतात. पवित्र आत्मो तुजो शेरोती. पवित्र आत्मो तुज्या आदाराक येता. पवित्र आत्मो अखेर पर्यंत तुज्या सांगात रावता. मात्र न्हय निमाणे दिसा तो तुज्या खातीर साक्षीदार जावन रावता. साक्षीदार जावन रावता. त्या खातीर जुवांव प्रमाणे शिकवारता 14 वोळ 1 जुवांव प्रमाणे शिकवारता 14 वोळ 1 आमकां उतार अशें म्हणटा. तुमी कळवळचे न्ही देवाचेर संपूर्ण भरोसो दवरा आनी म्हजेरी संपूर्ण भरोसो दवरा. तुमी कळवळचे न्ही. जिवितान कळवळ नाका. येता भिरांत दिसता कन्फ्यूज जाता निसरल्या बरी जाता पडल्या बरी जाता कोणूच ना म्हणल्या बरी जाता जाल्यार उद्धार आज म्हणटा की जेजू म्हणटा जुवांव प्रमाणे शिकवत 14 वोळ 1 तुमी कळवळ नाका. जुवांव प्रमाणे शिकवता 14 वोळ 27 अशें म्हणटा 11ची वळी. तुमी खत करचे सोड सोडा. तुमी भिवचे नाका. तुम्ही खत करचे नाका. तुम्ही भिवचे नाका. इसाया प्रवादी पुस्तकांत 40:1 वोळ 10 आमकां म्हणटा तुमी भिया नाकात. हांव तुमचो देव तुमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हो दीस आराम करता आसतना अखंड भरोसो देवाचेर दवरया. अखंड भरोसो आमच्या सर्वंदर जेजू क्रिस्ताचेर पवित्रत्म्या उदेशी आमी दवरया. तसो पवित्र आत्मो मजतदार पवित्र आत्मो तुका शिकयतलो तुका आदार दितलो तुका घटाय दितलो तुका फळ दितलो. मात्र ह्या सकाळची उठोवंक जायना. तुजी तकली उखलूंक जायना. कितेंय एक धाड पडल्या बरी तुजी जिवित निराशपणाची धाड पडला जावं फळो. तसो जेजू ह्या वेळा दैवीक शक्ती तुका भरतलो आनी म्हणटलो तुजो उजवाड आयला. उठ तुजो उजवाड. आज तूं भिया नाका. जावं फुरो तुजे इंटरव्यूच्या वेळा भिया नाका. तूं आयच्या दिसा तुजो सोमी आज तुझे तोंडांतली उसाळणी इसाया प्रवादी पुस्तकांत 60 वोळ 1 तुझे तोंडांतली उसाळणी अशी आसूंक जाय. उठ तुजो उजवाड आयला. तुजो उजवाड आयला. प्रत्येक तरां ताजो परसळ तुज्या जिवितांत आज तो जेजू फांकयतालो. मात्र न्हय की प्रत्येक तरां अनेक उसाळणी आमच्या जिवितांत अशी आसूंक जाय. जुवांव प्रमाणे शुभवार्ता 14 वोळ 18 आज हांव अनाथ न्हय. हांव म्हज्या जेजूचो म्हजो जेजू म्हज्या सांगात आसा. आज हांव अनाथ न्हय. आज हांव अनाथ न्हय. म्हजो स्वामी म्हजो सर्वंदा म्हजो जीवदातार
म्हज्या सांगात आसा, हांव अनाथ न्हय, म्हजो चडवंदार म्हज्या सांगात आसा, हांव अनाथ न्हय, हांव एकसुरो न्हय, म्हजो जेजू म्हज्या सांगात आसा. त्या खातीर पळया उद्धार अशें म्हणटा की भोव अपुर्बायन धर्मदूताच्या कृत्यान 22:12 धर्मदूताच्या कृत्यान Acts of Apostle chapter 12 verse 5 अशें म्हणटा की पेद्रू अशें बंदोबस्त आसतना ताचे पासून पवित्र सभेचे मागणे खळा नासतना देवा हुचीर सडत आसले. परतून म्हणटा हेरोदीन पेद्रूक लोकां हुचीर हाडलो असलो. त्या दिसाचे आदल्या राती पेद्रू दोगा पाऱ्यागारा मध्ये न्हिदोन असलो. 2 सांकळ्यांनी ताका बांधून घाल्ल्यो आनी बंदेच्या दरवट्या सरशीत पारे राखण करून असले. ओळ 7 अशें आसता एकसपणाची ताच्या बगलेक सर्वेस्पराचो दूत उबो रावलो आनी तो आसलो त्या कुडांत उजवाड फांकलो. त्या दूतान पेद्रूच्या कुस्ताळे थापडले आनी ताका जागोन म्हळे उठ वेगी उठ. तितल्यार ताच्या हातांतल्यो सांकळ्यो निकळून पडल्यो. देवाच्या दूतान पेद्रूच्या कुशीन थापड म्हणले उठ वेगी उठ. उठ म्हणटा आसतना तेजे सांकळ्यो बांदलेल्यो सगळ्यो सांकळ्यो तुटोन पडल्यो. कित्याक म्हणल्यार पवित्र सभेचे मागणे पेद्रूच्या सांगात आसले, विनवणेचे मागणे पेद्रूच्या सांगात आसले. त्या खातीर सांकळ्यो पेद्रूक चड वेळ बांदून घालूंक जावना आनी तशें जैला भितर चड दीस पेद्रूक रावाचे पडोवंक ना. कित्याक देवाचो दूत पेद्रूच्या बगलेक येवन उबो रावलो. देवाचो दूत पेद्रूच्या लागीं येवन उबो रावलो आनी त्या जैलांत उसवाड फांकलो. मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत एक काळोखाची सकत म्हणल्यार बरी, आमी काळोखान चल्ल्या बरी, जांफ्रो अस्कत काय चल्ल्या बरी आमी आसा. आज देवाचो दूत तुज्या जिवितांत उसवाड फांकयतलो. उसवाड कोण जावन आसा? खरो उसवाड जेजू, खरो उसवाड जेजू. तो जेजू तो जिवितांत आज उसवाड फांकयतलो. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस तुमचो आशिर्वादीत जातलो. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो दीस तुमचो बेसमानी भरलेलो जावं दी. मोगाळ बापा, ह्या मागण्या सकाळीच्या मागण्यांत आमी मागता आमचे जिवीत आशिर्वादाचे कर. काळोखान चलतल्या लोकांक फांकलो एक उसवाड. वैसुम्या तूं जिविताचो उसवाड जावं बंदखणींतल्यान सुटका लाभूंक एक नवे जिवीत दिवंक ह्या संवसारांत तूं आयलाय. सुम्या सकाळीच्या वेळार म्हजें जिवीत अस्कतकायेचें, असमाधानाचें, इरारायेचें, बेजारायेचें आनी तशेंच अडकळेक सांपडलेलें जिवीत जावन आज हांव करगते आसा. म्हज्या सुम्या, म्हज्या सोडवंदरा, म्हजे जीवदातारा, म्हजें जिवीत उजवाडाय, म्हजें जिवीत उजवाडाय, म्हजें जिवीत उजवाडाय, म्हजें जिवीत उजवाडाय, म्हजें जिवीत उजवाडाय. तुज्या स्पिरितान म्हाका बोर, तुज्या दैवीक शक्त्यान म्हाका बोर, तुज्या देण्यान म्हाका बोर. हे सुम्या म्हजे भितरली अस्कत काय आज पयस कर म्हणून तुज्या लागीं हांव परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू घेवया उतार ह्या सकाळीच्या वेळार मोठवेशें. ह्या 12 मिनटां तुमी ओन्ली देवाचें उतार आयकलां. तेच उतार तुमकां आज आदारा पावता. तूं अनाथ न्हय, तूं एकसुरो न्हय, तूं भरोसो सांडिनाका. आज तुवें कणवळची गरज ना, मात्र न्हय तुवें भियोवची गरज ना. तुजो सोमी तुज्या सांगाता आसाच. घेवया उतार माते वाप्रमाणे शुभवार्ता. म्हज्या मोगाचे न्हू परचेस उतार इल्लेशे आमी कंटिन्यू करया. माते वाप्रमाणे शुभवार्ता 22:7 वोळ आमकां 1-4 पर्यंत अशें म्हणटा. मॅथ्यू चॅप्टर 7:1 आमी घेवया. हेरांची जर्ती करूंक वचनाकात, हेरांची जर्ती करूंक वचनाकात, त्या दळा तुमची जर्ती जावची ना. कोणाच्या दोळ्यांत ते दुखाक गळोक आमी वेचे नाका, कोणाकी अन्याय करचे नाका, कोणाचेर फोर्साक सांगची नाका, कोणाच्या विरुद्ध कोर्टान फोट विटनेस जावंक आमी उबे रावचे नाका. जायत्या पोटी म्हज्या मोगाच्या न्हू फोर्स साक्षेक आमी वेगीस आमी विटनेस जावंक उबे रावता.
नाका. कित्याक देवाचो पवित्र आत्मा पहिल्या कोरिंथांत 23:16 म्हणटा की देवाचो पवित्र आत्मा आज तुझे भितर आसा, तुझे भितर आसा. हांवें एक तुमकां घडी सांगूंक आशेता. एक बहीण ताबोर आश्रम रितीरेक आयिल्ली आनी ते रितीरेचे उपरांत हे बहीण पेंड्रा आयले आनी म्हणा लागले की रितीरेंत देवान म्हजे दोळे उक्ते केले, देवान म्हजे दोळे उक्ते केले. आनी हे बहीण म्हणा लागले की ब्रदर हे पोवटी म्हजो डॅडी खंयच्या एका कारण आपल्या इश्टाक फोट आसले, सगळी गजाल ती फोट आसली, ते विटनेसाक उबे रावलो आनी म्हणा लागलो म्हजो फ्रेंड म्हाका सोडूंक जायना. आमी सांगले नाका कित्याक फोट कित्याक आमचे मागण्याचे कुटाम देवबिरांतीचे कुटाम नाका म्हणलें जाल्यार आयकूंक ना. सुमार 3-4 वर्सां उपरांत 3-4 वर्सां हांव खंयच्या कंपनीन काम करता, 6 जाणां फोट विटनेस घेवन म्हज्या मुखार प्रत्येक झुजोवंक उबे रावली एक केसी. हांवें तशें कांयच करूंक ना. ती म्हणना तुवेंच केलें, एक विटनेस आनी ते एक जण आसा आनी ते एक टेन्शनार ह्या रितीरेक हांव आयली. कित्याक हांवें चूक करूंक ना, हांवें अन्याय करूंक ना, कित्याक म्हजेर अपराध मांडलो आनी झुजाचें जाल्यार म्हाका सकत जायचें, त्या खातीर ह्या रितीरेक आयली. आपूण ह्या रितीरेंत हांव कंटिन्यू मागून सम्या हांवें अन्याय करूं ना, कित्याक म्हजेर अपराध आयला, कित्याक म्हाका फसयला, कित्याक म्हज्या कामांतल्यान काडटा म्हणून ताणें वॉर्निंग दिला. आज सम्या तुवें म्हाका न्याय नीतकन दिवची, न्याय नीतकन दिवची. त्यातीर ह्या रितीन दोनूय दिसा हांवें ओन्ली मागोवंक सुरू केलें ह्या 6 जाणांनी म्हजेर मांडल्या अपराधा खातीर. ब्रदर जेन्ना निमाण्या बुधवाराच्या दिसा पवित्र आत्म्याच्या भरतेक याजक आनी सगळे मागता आसतना हे कितें दैवीक सकत म्हजे देवन आयले आनी म्हाका रिवील जालें, उगडापण जालें. म्हज्या डॅडीन कोर्टान केदाळा उबे रावून ह्या व्यक्ती विशयी कितें सांगलें, आमी सांगलें नाका नाका म्हणून ते सगळे म्हाका उगडापण आयलें. त्या क्षण हांव दोळ्यान ते दुकानार रडोवन सुरू केलें. सोम्या एक कांयच नातल्या एक भावाचेर अपराध आनी सगळ्यांनी सांगात म्हणून मांडले. त्या दिसा म्हजोय डॅडी थंय साक्षीदार फोर्स साक्षीदार जावन आसलो. आज म्हज्या विरुद्ध त्या जाणांनी फोर्स साक्षी सांगला जाल्यार आज म्हाका अशें भोगला जाला. त्या दीस त्या व्यक्ती कशें भोगूंक ना, तो व्यक्ती डॅडीचो फ्रेंड आसलो आनी क्लोज फ्रेंडाचो सपोर्ट दिवच्या खातीर उरल्या सगळ्या फ्रेंड सर्कल ताणें विसरून सोडलें. मोगाचें न्हू, थोड्या पटी आमकां कळना, थोड्या पटी आमी खंय कशें केदाळ वेतात म्हणून खंय फसतात म्हणून आमकां कळीत आसना. आज त्या खातीर देवाच्या पवित्र आत्म्याचो आदार मागोवंक जाय. त्या दीस रिट्रीट जाली. दुसऱ्या दीस ब्रेस्तर हांव शिदा कोणाक कोर्टांत उबे केल्ल्या त्या व्यक्ती लेगीत हांव गेली आनी त्या व्यक्ती जाल्यार बक्षीस काळज जाता हांव तुज्या बक्षाने मागता. डॅडीन केल्ल्या त्या सुखी खातीर, म्हज्या बापायन केल्ल्या त्या सुखी खातीर काळज जाता हांव बक्षाने मागता. आनी काळज जाता हांवें त्या व्यक्तीले बक्षाने मागले. तो व्यक्ती म्हणालो कांयच ना, ताणें केल्ल्या खातीर बरें जालें. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भुरग्यां जिवितांत चॅलेंज आयले आनी म्हजी भुरगीं आज भायर गांवांत काम करून आसात, म्हजी भुरगीं बरे हुद्द्यार आसात. तांणी तशें केल्ल्या द्वारी म्हज्या भुरग्यां जिवितांत आमी कितेंय म्हणी कन दाखयचे डॅडीचे सगळे फसोवन ताणें नागोवन घेतला. आमी वैरेचे म्हणले एक चॅलेंज तांच्या जिवितांत आयलें. तुज्या डॅडीक आनी ताच्या सांगाता कोणे पुरा म्हज्या विरुद्ध नाका जाल्ली कोर्ट केस घाल्ली आनी म्हजो आसलो वांटो ताका गेला गी. म्हाका कांयच बेजार ना. म्हजे भुरगीं आज बऱ्या रितीन जियेते आसात, एक हुद्द्यार पावलात. मात्र न्हय गी तांच्या जिवितांत चॅलेंज आयले. म्हज्या मगाच्या न्हू हे भयणीन काळजांतल्यान बक्षाने मागले. ही भयण म्हणा लागली ब्रदर जेजू ज्या दिसा हांवें बक्षाने विसरले त्या व्यक्ती लागीं तशें 5 दिसां भितर हे सगळे सरेंडर जाली आनी म्हजी केस सगळे डिलीट जाली. आज संतोषान समाधानान त्या ऑफिसांत हांव त्या कंपनींत हांव काम करनासता. म्हज्या मगाच्या न्हू थोड्या फावटी आमी चुकता. त्या खातीर आज उतार म्हणटा की हेरांची झडटी करूंक वचनाका, त्या जाल्यार तुमची झडटी जावची ना. कित्याक जे परी तुमी हेरांची झडटी करतात तेच परी तुमची झडटी देव करतलो. आनी ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान तुमकां तो मापतालो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा ते किसर तुका दिसता मू, तुज्याच दोळ्यांत
आसा ते आडे तुका दिसना कित्या. आमच्या दोळ्यांत जायते आडे आसता. आज तुझ्या बायलेच्या, तुझ्या घोवाच्या, जावं फुरो तुझ्या भावाच्या बहिणीच्या, जावं फुरो वावर करचे त्या सुवातेर, जावं फुरो वाड्या जमतीन, जावं फुरो थोड्या संघ संस्थेंनी आमकां जायती किसारां दिसतात. आमी आमचे जिवीत आडे देऊन घेवन दुसऱ्यांचे किसार काडून भायर सरता मू. मगाचे न्हू, आज आमचे आडे आमी काण सोडया. आज म्हजी भुरगीं म्हजो मोग करना म्हूण आमी जायते पटी भुरग्यांक दूर जाता. आमची भुरगीं आमच्या घरांत, आमची भुरगीं खंय आसात, आमची भुरगीं आज बेबदेपणान सांपडलात म्हूण चिंतून तांचे किसर आनी स्वच्छा भरला. आज म्हजे आडे हांवें सोदीचे. आज हांव भुरग्यां ते कसलो संबंध दवरनासा. हांव खंयच्याय एटॅचमेंट मोगान आसा गी, ह्या बेबदेपणांत आसा गी, वायट सांकळे सांपडनासा जाल्यार हांवें पयले म्हजे आडे काडीचे आनी त्या सुम्या मुखार हांवें राजी जायचे. मागीर म्हज्या भुरग्याच्या दोळ्यांतले किसर म्हाका स्पश्ट दिसता आनी ती इजिली काडूंक म्हाका सकत मेळटली. कित्याक तेका देवूच तुका आदार दितलो, तसो देवूच तुज्या सांगात आसतलो. मोगाचे न्हू, देवाच्या उतराचेर पातयेन दवरून हे बरे जिविताक आमी मुखार या आनी वायटाक आमी पाठ करया. कित्याक आमचो सोमी, आमचो सोडवंदार, आमचो जीवदातार आमच्या सांगात आसा. तो तुजो इश्ट, तो तुजो इश्ट, तो तुका अनाथा बरी सोडिना, तो तुका एकसूरपणान पडोवंक दिना. तुवें कणवळचें नाका म्हणून हर एक दिसा तुका तो राखून सांबाळन आसा. देव आयच्या दिसा आमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी, बेसांवांनी, कृपेनी भरून दी. तसो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज प्रत्येक तरान आयुश्यांत आसता, व्हेंटिलेटर आसता, मरणाचे तणेर आसता, मात्र नाही की लास्ट स्टेजर आसता, कोणाचे हार्ट प्रत्येक तरान ओपन हार्ट सर्जरी आसा, विंगड रितीचेर आज समस्या आसा, हे सगळे समय जेजूच्या हातान समर्पण दिव्या. मोगाळ जेजू तुका सगळे कळीत आसा. ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां तुवें राखून व्हरचें, आमकां तुवें चलोवन व्हरचें, आमच्या आदारा पावाचे, वायटांतावन तुवें आमकां निवारीचें, सांकळेतावन तुवें आमकां सुटका लाभयचें, फनगणितावन तुवें आमकां सोडयचें. येसुम्या जेजू तुज्या पवित्र नांवाचेर विश्वास दवर हो दीस आराम करता आसतना काल्वारची जिवे रगत आम्हा सर्वांचेर वळोवन येवन ह्या वेळा देवसरा काळोखाच्या अंधकाराच्या प्रत्येक तरां आमच्या जिविता अडकळे हाडच्या सगळ्या खड्डा स्पिरितांक अंधकाराचे सगळे अधिकार ना. जेजूच्या रक्तान आज सुटका सडवण आमकां प्राप्त जावं दी. आमेन. मगाच्या न्हू, दीस जावं दी, आशिर्वाद असो, बेसांव असो. आज लायव्हार 4थ्या दिसाचे आराधन जुवांव प्रमाणे शुभ वार्ता 16:13 जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. पवित्र आत्मा तुमकां संपूर्ण सदाक व्हरून पावयतलो. तुमच्या जिवितान पवित्र भरती अनुभव करा. कोणी तुमकां मोस करूंक जायना, अन्याय करूंक जायना, वायट करूंक जायना. हे बहीण वचून त्या व्यक्तीला भोगसाणे मागा लागली आनी तो व्यक्ती म्हणा लागलो की एक त्या दिसा कोणेंय म्हाका फसयल्ल्या द्वारे म्हजे भुरगे चॅलेंजाक उबे रावले. वायट कितें आमचे घडले, आमच्या जिवितांत घडला जाल्यार बक्षया आनी डिलीट करया. ते आमचे जिविता बरें. तो म्हणा लागलो की म्हजे भुरगे आज पारगांवांत पावले आनी मात्र चॅलेंजर उबे रावले, बरे हुद्द्यार पावले आनी ताणें सगळें पळयलां त्या दीस. वय म्हज्या मोगाचें न्हू, वायट कितें आमच्या जिवितांत घडल्या वय जाल्यार त्या बऱ्याक देवान आमच्या जिवितांत केलें म्हूण चिंता आनी तसो देव तुमच्या बऱ्या पडाशें करतलो आनी मुखली वाट तो देव तुमकां उगडापण करतलो. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू, अनाउन्समेंटीक अशें आसा की प्रत्येक तरान आज ब्रेस्तार 4 वरांच्या मागण्याच्या उपरांत हांव कावन्सिलिंगाक बसतलो. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू सांजे 7 ते 9 विशेषतेन सुटकेचे आराधन आनी मागणें आसतलें. तशेंच म्हज्या मोगाचें ताबोर आश्रमाचें रेसिडेन्स रेटेड 18 तारीख म्हज्या 18 ते 21 तारीख पर्यंत ह्या व्हडा संख्यान आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ज्ञान आश्रम एका दिसाचे ओपन कन्वेन्शन आसा. ज्ञान आश्रम फादर जो प्रभू आनी हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतले. सकाळी 10 वरां सकाळी 9:30 वरां तावन 4 वरां पर्यंत हे व्हडा संख्या अर्घ वाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन सुमेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. तसो जेजू तुमकां राखून व्हरूं दी, सांबाळून व्हरूं दी. तसो जेजू तुमच्या आदारा पावूं दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया.
प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या ब्रदर इन लॉ फ्रँकी फेर्नांडीसाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या ब्रदर इन लॉक डायबिटीस आसल्या वरवीं ताचें मेडिकल टेस्ट रिपोर्ट फेल जाल्लें आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार आमी कळनासतना सदांच दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासल्या. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार एकूटाम जावन आमी ताचे खातीर मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां गेल्या म्हयन्यांत परत ताचें मेडिकल टेस्ट करतना ताचें मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी तो पाटी शिप्पांत कामाक लागला. येदे व्हडलें आजाप ताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. रोनाल्ड डिसोजा म्हणलो भाव कातरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, 3 म्हयन्यां आदीं हांवें म्हज्या कंपनींतावन ट्रान्सफर जावंक प्रोसेस घाल्लें आनी सडनली तें प्रोसेस कॅन्सल जालें. त्या वेळार हांवें तक्षण डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लो. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना म्हज्या ट्रान्सफरा खातीर मागोन आशिल्लो. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरा मारिफात म्हाका एका बऱ्या कंपनीक ट्रान्सफर कितेंच प्रॉब्लेम नासतना जाला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 71 वर्स 12. देवा, म्हजे सरशिलो पयस रावा नाका. म्हज्या देवा, म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें विजा आनी पासपोर्ट जावचे खातीर एप्लाय केल्लें आनी तांणी म्हाका म्हजी विजा आनी पासपोर्ट म्हाका 2 म्हयन्यांनी मेळटा म्हणून सांगलें आनी ते दोनी म्हाका बेगीनच मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लीं. आनी तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3 ते 4 वरां पर्यंत हांव म्हज्या विजा प्रोसेसा खातीर मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाच्या दयेन 2 म्हयन्यांनी मेळटा म्हणिल्लें पासपोर्ट आनी विजा म्हाका 1 म्हयन्यांनी फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 22 वर्स 19. पूण तूं सर्वेस्परा पयस रावा नाका. म्हज्या बळा म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर. प्रेज द लॉर्ड. डोरोथी म्हणली बहीण लंडन तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव काम कळोवन बसुल्लीं आनी म्हाका खंयचेंच काम नातिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान हांव उसार नाशिल्लीं आनी तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका एका बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 19. नितीवंत मनशांचेर येतात ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारतलो.